नमस्कार सर्व वीक्षकांक यू चॅनल प्रस्तुत करचे सद्विचार कार्यक्रमाक स्वागत करता सर. सद्विचारू सत्कार्य आमगेल जीवनाचे एक उद्देश जावको म्हणजे ह्या कार्यक्रमाचे आशय. तशीची आज आमगेलोट्टू LICचे डिव्हिजनल मॅनेजर जावन रिटायर्ड झालेला NV कामत हांनी आसाची. हांनी कोंकणी विशया वयरी म्हळ्यार प्राकृत आनी संस्कृत कोंकणी विशया वयरी कोंकणीचेरी कितले प्रभाव जाता म्हणून ताजे बद्दल पुरा रिसर्च करता आसाची. तशीची हांनी मस्त समाजमुखी कार्यक्रम केलेलो आसा, समाज सेव केलेलो आसा. आज हांगेले तांगेले एक लाईफ जर्नी एक निमगुचे आसाचे पूरा विषय तांगेले घेवया. प्रथम जावन तांकां ह्या कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता सर. नमस्कार. नमस्कार. कार्यक्रम स्वागत करता सर. सद्विचारू सत्कार्य आमगेल जीवनाचे एक उद्देश जावको म्हणजे हे कार्यक्रमाचे आशय. तशीची आज तुमगेले एक जर्नी आयचे पासूनाची एक जर्नी आम्ही तुमगेले माहिती घेवची आसाची. तशीच प्रथम जावन आमगेल वीक्षकांक तुमगेले एक परिचय तुमगेले एक बाल्य एज्युकेशना बद्दल सांगता म्हणून सांगता सर. मिगेले बाल्य आनी हांव मिगेल्यांनी व्हरलेले केले विशयान सांगच्याक भारी कांय कसानेचे एक विशेष म्हूण कांय ना. जाल्यार हाजी मागशी आमी खंयचे एक लेवलार दाखोवन आशिल्ली ती ह्या लेवलार येवच्याक आमकां कसले जालां कशी आयली ती म्हणल्या खातीर एक दोन उतर तूं सांगिल्ल्याक आतां सांगता आसा. आमगेली फॅमिली नागरमठांत म्हळ्यार आमगेले बारकुरा लागीं आशिल्ली गांव तांत आशिल्लें. नागरमठकार भारी नांवादीक म्हणून पुरा सांगता ती म्हळ्यार प्रत्येक फॅमिलीच्यांनी तांगेले फॅमिली नांवादीक म्हणचे. जाल्यार आमी सुमार एक अनडिवायडेड एक फॅमिली आशिल्ली. त्या फॅमिलीन दाखोवन घेवन आमकां भायर येवका जालें. भायर येयले नंतर भारी कश्ट BPL आयची काळाक कथन म्हणटा ती बिलो पॉवर्टी लायन तशी जेवणा वरके भारी कश्ट. जेवणा सकाळी कथन जेवणां आसलें दनपार जेवणां आसलें रात्री आसल्यार सकाळ ना. त्या वेळार मी ल्हान खंय खंय पुरो वचून काम करता आशिल्लो. हांगा कसकसाल जात्रा आसा मंदरती सालिग्रामा कोट जात्रेक पुरा हें कशें सोनारलिंग वचून विकचें आनी मुंबयत वचून खंय पुरा काम करता आशिल्लो. भारी कश्ट आशिल्लें. त्या वेळार म्हाका स्कूल वचपाक आरंभ करचे खातीर म्हगेल्या आक्कान स्कूल सोडका जालें. तिणें एक सॅक्रिफायस केलें म्हगेले खातीर. ताजे नंतर हांव शिकून गेलो न्हू आमकां भारी कश्ट. जाल्यार म्हाका तेन्ना कळनाशिल्लें तें कश्ट म्हगेल्या अण्णांदवो आम्मांदवो कश्ट पावचें. कडेर कश्ट म्हगेल्या अण्णाक एक काम मेळ्ळें. काम मेळ्ळे नंतर त्या कश्टाचें उण जालें. उणी जावन कडेर हांव शिकून घेवन BSc करून घेवन मंडारकर कॉलेजारी. ताजे नंतर हांव LICंत कामां मेळ्ळें. तांचे तुमगेले LIC काम मेळ्ळें म्हळ्यार BSc करतनाची काम मेळ्ळें म्हणून आयकल्लें. होय. म्हळ्यार LIC कामाक येवचेक कसन कारण तुमगेलें? म्हाका कितें जावन LICंत कामां येवचें म्हण नाशिल्लें. जाल्यार सेकंड इयर BSc आसतना पुरा जाणांनी एप्लाय करता म्हणून न्हू LICक तेन्ना एक कॉल फॉर केलें आनी एप्लाय केलें. म्हाका तातूंत फस्ट प्लेस म्हाका मेळ्ळें. आनीक न्ही जुलै 3, 1973 ताका वचून जॉयन जावका म्हाका ऑफर येना. जून 27 म्हाका म्हगेले ते BSc रिजल्ट येना. ताका समजा न्हू MSc स्कॉलरशीप मेळ्ळें म्हाका. हांव जुलै 2 बसून म्हगेले अम्मा लागीं सांगता आशिल्लें हांव वचना LICक म्हणून. म्हगेले अम्मा रडचा लागली आनी काम मेळना बुधा तूं आतां जॉयन जावकाचीची आनी तुगेले पांयार तूं रावका आनी कोणाले वरी डिपेंड जावन करचा ना अशें रडचा लागली. म्हळ्यार तुमकां BSc मार्कारी तुमकां काम मेळ्ळें की एक PUC? न्ही तेन्नाच आमकां PUC आनी SLC वरी काम मेळटा तशें कळ्ळें. कडेन ग्रॅज्युएशन जालें न्हू जाल्यार ताका इन्क्रिमेंट्सांनी मेळटा आशिल्लें तशें. हय. ताजे नंतर BSc करून घेवन हांव जॉयन जालो. अम्मान सांगिल्लें का तुमी? जॉयन जालें.
हय BSc जॉईन जालें BSc कंप्लीट केलें कडेरी Complete केलें. मला रिजल्ट आयला वय. ओके ताजे नंतर LICन तू फर्स्ट काम मेळ्ळें वय. सो त्या टायमार तुम्ही विंगड कडेन एप्लाय केलेलं आशिल्लें की एक LIC मात्र एप्लाय केलेलें आनी त्या फर्स्ट जॉबाचे एक्सपिरियन्स कशें आशिल्लें तुमगेलें फर्स्ट जॉब एक्सपिरियन्सच ना तेन्नाच कसन म्हणलें जाल्यार आमकां भरती आत्ता म्हणून ऑप्शन्स ना आशिल्लें एक 3-4 कडेन मात्र एज्युकेटेड पर्सन्स एप्लाय करचे आशिल्लें एक LIC एक बँक्स एक पोस्टल एंड टेलिग्राफान अशी शिवाय आनी दुसरे कडेन खंय एप्लाय करता जाल्यार स्कोप ना आशिल्लें प्रायवेट कंपनीज म्हण ना आशिल्लें त्या जावचे वचून LIC कमी एप्लाय केलें एक तूं लेक्चरर जावका म्हळ्यार म्हाका लेक्चरर जावका म्हण आशिल्लें ताजे कितें MSc करया म्हणून नाशिल्लें मी गेले लेक्चरर प्रोफेसरान येवन गडल्या वरके सांगला म्हाका ताका पेटया म्हणून घेवन स्कॉलरशीप आसा म्हणून दाय न्ही तें उच्चा दाय न्ही आनी LICन तूं सागराक पोस्टींग केलें सागरांत 8 वर्सां थंय आशिल्लो ताजे नंतर थंय कसं स्कोप ना कसं शिकच्याक कडेन वापस उडपा आयलो ताजे नंतर हांव तें कसन शिकचें आसा तें बरें शिकेन म्हळ्यार ताजे नंतर तुमगेले सागरांत एक 8 वर्स काम करून वापस उडपा आयली म्हणलेंची उडपान तुमी वापस वयचे शिकचे का म्हण कसन शिकलींचे कडेन वयरी उडपांत आयलो उडपांत येवन गेलो न्हू हांव कसन केलें LLB शिकच्याक गेलो LLB जालें 3 वर्सां LLB 3 वर्सां तूं कडेरी 2 वर्सां MA संस्कृत शिकलो कडे 4 वर्सां PhD प्रयत्न करून PhD घेतली म्हळ्यार LLB म्हणल्यार म्हळ्यार BScचे लायन विंगड LLB येवंक जाल्यार कारण कसं नाही म्हळ्यार तुमी आतां तंतूची गोल्ड मेडलिस्ट म्हणून आयकलेलें आसा सो LLBन तूं लॉ कोरनूची तुमी एक डॉक्टर कडेन मुखारसून PhD केल्ले गोल्ड मेडलिस्ट घेतले की न्हीची कसले ताजे सर्वीस करनी म्हूण प्रॅक्टीस करनी कसले प्रप्रथम जावन कसन म्हळ्यार म्हाका खंयचेय सब्जेक्ट अनटचेबल म्हूण ना कसन आसलें की शिकता म्हाका म्युजीक जावो लॉ जावो आनी दुसरें कसांनी जालें की न्ही म्हाका शिकची इंट्रस्ट आसा कसलें म्हळ्यार चड शिकलें तशें आमकां स्वल्पपणी विचार आमकां कळटा म्हणून हे लॉ कसले शिकले म्हळ्यार आमगे दिननित्य कामांत जावो हांव एक कामार आशिल्ले कडेन हांवें ट्रेड युनियन लिडर सारकें जावन आशिल्लो ताजे तरेची कोणाक कशें सांगता जाल्यार एक लॉचे मिनिमम एक नॉलेज आसता ताजे न्ही हेल्प जाता म्हळ्यार ते शिकला ओके प्रॅक्टीस कसले करनी प्रॅक्टीस म्हळ्यार रिटायर जाले नंतर प्रॅक्टीस करी आशिल्लें हांवें तेन्नाच हांव सोडलें वय जाल्यार तातूंत वयर येता आशिल्लो खंडीत जाल्यार म्हाका तें कशें दिसलें म्हणलें जाल्यार आतां रिटायर जाले नंतर कितली जाण प्रॅक्टीस कोण घेवन लायक कोण घेवन दूरध्वनी कोण घेवन आसा ती जाल्यार म्हाका कशें दिसलें म्हळ्यार एक रिटायर जाले नंतर एक पाटी ताजे नंतर दुडवा म्हाका शनी वचना आतां एक पाटी हांव प्रॅक्टीस सुरू केले नंतर त्या दुडवाक एक रिती दुडवाक कितें एट्रॅक्शन सूड जाता तें सूड जाल्लें म्हणून जालें न्हय जाल्यार आनी वापस येवचें जायना ताजे खातीर एक स्टेज आसा थंय आमी स्टॉप करता हय ताजे खातीर आश चड जावचें ना ओके ओके आतां MA केल्लें म्हणलें तुमी LLB जाले नंतर MA केल्लें म्हणलें म्हळ्यार तुमकां कामां वतनाची वाजूचे पुरो टायम आसता आशिल्ली की कशी तें MA खंयच्यान संस्कृतांत केल्लें म्हणलें संस्कृतांत करचें कारण कशें संस्कृत तुमगेले एक फेवरेट सब्जेक्ट जावन अशी न्ही की खंयचे घोस्कर MA इंग्लीश करताची हिंदी करताची एक आमची म्हळ्यार कन्नडांतू करताची तशी मस्त ऑप्शन्स आसता संस्कृतांतू करता म्हणून कसलें दिसलें तुमकां हय हांव सांगलें म्हणजे म्हाका MA सुमारांत करता म्हण आशिल्लें जाल्यार संस्कृतांत कसलें केलें म्हळ्यार आमकां एक अध्यात्म म्हणून एक आसा आमगेले कशें वेद उपनिषद आनी कशें आमगेलें फिलॉसॉफी आसा तंतू आनी ताका आनी आत्ताच्या सायन्सा करेकेची एक संबंध आसा म्हणून म्हाका कळ्ळें आनी संस्कृत हांवें सेकंड इयर BSc तूं संस्कृत शिकतना संस्कृतांत कितलें नॉलेज आसा म्हणून म्हाका गुर्त जालें तें शिकचे खातीर नॉलेजा खातीर हांव MA केले शिवाय MA खातीर MA केलें न्ही आमी MA करतना MA आनी मुखार एक डिग्री जाता आमगेले नांवां येदूर घालून घेवका म्हणून खंयचेय एक इंटेन्शनान केलें न्ही
आमकां ताजे न्ही वाजूच्याक एक परीक्षा आसा म्हळ्यार ताका वाजूकाचीच जाता ताजे कितें वाजिल्यार नॉलेज मेळटा तशें कोण न्हू हांव MA संस्कृतांत MA केलें ओके ताजे नंतर MA केलें लॉ केलें फस्ट BSc केलें लॉ केलें MA केलें 3 डिग्री ऑलरेडी जाल्ली ताजे नंतर PhD केलें PhD खंयच्या विशयांत केलें आनी PhD करचें कारण कसं नाही केदन केलें तें म्हळ्यार शिकता आसतना केल्ली की म्हळ्यार गॅप दिवन घेवन केल्ली की कशी केलें तें कितले वर्स नंतर स्टार्ट केलें म्हळ्यार वाजूचेक खंयचे एज बॅरियर ना म्हणटाचे नवा ಕೆಲವು ಜನ ಡಿಗ್ರಿ करता करता एक पण डिग्री जावं मी गेलं ताजे नंतर हांव कामासर वता म्हणटाचे शिकून कडे लास्ट इतली डिग्री जाल्या नंतर हांव कामासर वता म्हणटा बट तुमी कामार आसतनाच पुरो विंगड विंगड डिग्री केल्या सो PhD केदन केलें आनी खंयचे विशयांत केलें ताका प्रेरण कोण तुमकां ते कशें प्रेरण म्हळ्यार PhD करता म्हणून सांगलें आमगेले प्रोफेसर दयानंद शानबाग डॉक्टर दयानंद शानबाग म्हणून तांणी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत खंय कर्नाटक युनिवर्सिटींत एक वेळार तांणी 3 डिपार्टमेंटाक हेड जावन आशिल्लें कन्नड मराठी आनी संस्कृताक तांगेली एक पर्सनालिटी पळयतना म्हाका कसन दिसलें म्हळ्यार म्हाका ल्हान की एक कसन चड चड अध्ययन करता म्हणून म्हाका इंट्रस्ट आसा जाल्यार तांकां पळयले नंतर म्हाका अशें दिसलें हांगे नंतर म्हाका एक PhD करी येता म्हणून दिसलें तेन्ना वचून संस्कृतांत खंयची करी येता हांवें तांगेले कडेन निमगेलें खंयची करी येता म्हाका अशें करता म्हणून सांगलें तांणी एक उतर सांगलें पळय PhD करचे खातीर भरती जण हांगा येता ती जाल्यार अर्ध आडसण घेवन वता ती तशें जावं जाल्यार तूं रिजिस्टर करता नाका करता म्हूण तुका हट आसय तें जाल्यार मात्र यो म्हाका एक हट आशिल्लें आनी तूं एक म्हाका प्रश्न निमगेलें कशान म्हणलें जाल्यार केन्ना वाजीत आशिल्लो तूं म्हणून हांव कथन करता आशिल्लें शेनवार आयतार म्हाका रज मेळटा आशिल्लें संस्कृत कॉलेजा लायब्ररी वता आशिल्लो पुस्तक कोट करता आशिल्लो नोट्स कोण घेता आशिल्लो आनी खंयचे दुसरे इन्स्टिट्यूटाक बरोवन घेवन तांगेले नोट्स हाडटा आशिल्लो रातीच वाजीत आशिल्लो कळ्ळें आनी हांव पुराय आमी गेलें LLB नंतर पुराय केलें पुरा म्हाका एक चेडूं जाले नंतराची तें म्हाका कथन म्हळ्यार आतां जाली की तशेंची शिकच्याक मुखार चड चड शिकच्याक म्हणून आनीके लास्ट मिनीट आमगे लास्ट उसर वचून कसन साद्य आसा तें आमकां कसन ज्ञान घेवचें चांग म्हणून घेवन कोणाक दाखोवचे खातीर न्ही आमकां खुशी जाता मनाक ताजे खातीरचे हय ओके खंयचे विशयांत केल्ले कडेन रे विशय कसो म्हळ्यार तांणी सांगलें कशेंच आमगेले मध्वाचार्य आसा न्हय मध्वाचार्याले आत्मकथे एक आसा सुमध्व विजय म्हणून घेवन त्या सुमध्व विजय बरयलें तागेलेची ज्युनियर कंटेम्पररी म्हणटा ती म्हळ्यार तागेले समकालीन जावन आशिल्ले त्रिविक्रमाचार्याले कोण पुतू नारायण पंडिताचार्य नारायण पंडिताचार्याले हें कसन सांग ताणें बरयलें म्हणजे मध्वाचार्याक ताणें इन फ्लॅश अँड ब्लड ताणें त्या वेळार पळोवन आसता तेच कालार जालें ताणें तागेलें आत्मकथा बरयलें ताजे बग्गे एक क्रिटिकल एनालिसीस बरोवका तुवें आनी तें सादें जालें न्हय जाल्यार मुखार तें इंग्लिशान पब्लीश करता म्हूण घेवन न्हू आमगेले प्रोफेसरान सांगलें प्रोफेसराक मुगेले भरती एक विश्वास आशिल्लो हांव करता पुरो म्हूण घेवन ताजे खातीरची आतां तें जालें पुस्तक सुमारशें पुरो जालें मुगेले मध्य भारी केलो पुरो प्रॉब्लेम्स घेवन जावचा जाय न्ही तेन्ना वचून तें एक तांगेलें एक लास्ट विश आसा तें एक पुस्तक करता म्हणून मध्वा एंड इट्स टायम्स म्हूण घेवन हांव केलां तें इंग्लिशांनी करता रे तुवें आमगे दुसरे जण आनी कळका म्हणून तें आतां केलें केन्ना जाता म्हणून पळयलें आसा तें इतलेंचें ओके PhD जाल्या नंतर तुमकां एक डॉक्टरेट मेळ्ळें आजकाल पुरा कसन म्हळ्यार गौरव डॉक्टरेट जालें की न्ही नांवां येद्रक एक डॉक्टर म्हणून घालताची म्हळ्यार ताजे निमित्त तांगेलें प्रेस्टीज चडता एक चडता तांकां एक गौरव मेळटा म्हणून आसता तुमी इतलें पुरो केलें की न्ही तुमगेली एक नांवां येद्राक जावं मार्क्स जावं तुमगेले डिग्रीज जावं डॉक्टरेट जावं कसनय घालनाची ताका कारण कसनय आसकी पळय आमी कसनय घेवचें आशिल्लें वय जाल्यार तें आसलें तें एक शो पीसची कसन सांग प्रदर्शनाक करचें न्ही कसनेचें कोणाक तें जावका की तांणी घालून घेवका आतां उदाहरणाक एक डॉक्टर आसा ताणें तागेली डिग्री घालून घेवपाची एक वकील आसा तागेली डिग्री ताणें घालून घेवपाची
एक प्रोफेसर आसा ताणें तागेली डिग्री घालून घेवपाची कळ्ळें तशी कोणाक अगत्य तांणी केल्लें 4 जाणांक कळचा कसं जालें म्हणजे त्या पर्टिक्युलर फिल्डान तो कॉम्पिटंट आसा म्हण जनाक कळटा ना तर डॉक्टरला येतना पेशंटाक कसं कळटा तसले विशयान घालता शिवाय आमगेल्या एक कसं म्हणटा कन्नड आनी आमगे प्रवृत्ती म्हणटा ती एक कन्नडान तुका एक भारी हॉबी केले तीट म्हणटा ती तीट म्हणजे आमचे कोण कमन एक हे आसता ताजे कितें तरी केलें शिवाय आमी आमगे धांवा येद्रा घालच्या का न्ही ताजे नंतर घालच्या का न्ही ताजेन कसं न्ही साधन कसं न्ही ना हांव कसं म्हणून म्हाका गत आसा मुगेल फ्रेंड सांगत आसा आनी कोणाक गूत ना की तांकां मुगेल बग्गी अगत्य ना गूत दवचें ताजे कितें तें घालना जाल्यारीची सुमार जाणां निमगेलें घालना कसा लाग तूं म्हणून खडे तांगेले करखरे म्हणून न्हू स्वल्प हांवें विजिटींग कार्ड्स प्रिंट केली तांतूं डॉक्टर म्हणून घालून हें केलें जाल्यार म्हाका एक 4 जाणां दिले नंतर म्हाका तें एक रिती म्हाका नर्क जावचें हांगा नाका तें कर नाका तें म्हणून जाल्यार आतां कोण गुत्त आशिल्लें आसा ती आतां हांव लेखन गिकन पळोवचे कडेन तांकां गुत्त आसा तांणी डॉक्टर म्हणून घालता ती तांणी घाल्ल्यार मिगेल कसं ना ऑब्जेक्शन ना जाल्यार हांवें जावन गेलो न्हू वचून गेलो न्हू कोणाक सांगचें जावं एक मस्त उणें अगत्य ना ओके डॉक्टरेट जाल्ले आनी तुमी म्हणलें संस्कृतांनी पुरो केल्लें म्हणून इतलें पुराय जाल्या नंतर आत्तां तुमी कोंकणी वयरी प्राकृत आनी संस्कृताच्या प्रभाव बद्दल तुमी रिसर्च करता आसची केलो हें करता आसा तशीच मणिपाल रेडिओन तूं प्रोग्राम दिता आसची त्या प्रोग्राम रिलेटेड तुमी आतां कसन सर्च करता आसत पळय ताजे बद्दल की कसन करता आसची कसन दिता आसची ताजे बद्दल कसन म्हळें जाल्यार म्हाका फुडें जावन गेलो न्हू भाशा विशयानी खंयचे भाशे शिकता जालें की न्ही ताजे मूळ कशें आसा कसं हें म्हणून गेलो न्हू अभ्यास करचे एक कसन सांग प्रवृत्ती आसा म्हाका आमगेले कोंकणी भाशेन तूं कितली केवडी म्हाका अशें दिशिल्लें कोंकणीन तूं आमगेले संस्कृत आनी प्राकृत असले म्हण कितें आसा शब्द तेन्ना पासून भारी लागींची संबंद आसा म्हणून दिसता आशिल्लें अशीच हें अभ्यास करता आसतना म्हाका एक षडभाषा चंद्रिका म्हणून एक पुस्तक मेळ्ळें तातूंत खंयचे प्राकृताचे प्राकृतांत भटती प्राकृत भाशा आसा ती लेखनांतली तितली आसा ती तातूंत एक 6 रितीची प्राकृत भाशा एक षडभाषा चंद्रिका म्हणून भारी व्हड एक पुस्तक आसा तातूंत आनी प्राकृत दिगंतू म्हणून एक कन्नडान येणें तें पळयलें नंतर तें एक कॉपी आशिल्लें हांगा तें घेतलें हांवें पळयतना म्हाका प्राकृतांत पळयतना शब्द आमगेले म्हण कितें आसा ती आतां उदाहरण एक इंदूर म्हणून आसा इंदूर म्हणटा आमी एक उदाहरण सांगता म्हाका हांव तें लेखिल्लें ना इंदूर म्हणटा शब्द दुसरे कडेन आसा म्हणून घेना कडेन पळयतना संस्कृतान उंदूर आहा म्हणून आसा तातूंत इंदूर म्हणून आसा प्राकृतांत तेन्ना वचून प्राकृत दाखून आमकां आयला बरं तसल कितले शब्द आसा ते आतां ताजे बद्दल आमी उलयत नाका तेन्ना वचून म्हाका तें हें कसं न्ही ताका इंट्रस्ट आयलें हांव करता आसा जाल्यार तितले शब्द व्हट्ट करता आसा कितलें जाता कसन जाता तें मुखार पडोवचें एटलिस्ट कितलें केलें की तें मुखार वयलें कोणाक हेल्प करता जाल्यार तें जावं आनी दोनीच कसन म्हणलें हांव तें एक कन्नड काणी एक ब्रॉडकास्ट करचें गेलें तेन्ना थंय मणिपाल FM रेडियोंत ती रश्मी म्हणून न्हू मॅडम आसा ती कितें जालें की भारी इंट्रस्ट आसा ती म्हणली कोंकणी बग्गे ताणें करूं येता जाल्यार करूं येता म्हणून खंडीत करूं येता कोंकणी एक प्रोग्राम कसो जाल्यार म्हळ्यार आमगेले अविभजित दक्षिण कन्नड उत्तर कन्नडांत कोंकणी स्पीकिंग जण चड आसा वचून कोंकणी प्रोग्राम एक आमी दिवका म्हणून तें तिणें सांगलें नंतर हांव हेंच कशें जाल्यार करचें ना कोणाक इंट्रस्ट ताजे ताजे खातीरची एक 7-8 एपिसोड आतां केलो एपिसोड जालना ब्रॉडकास्ट जालना केलो एपिसोड रेकॉर्ड केला आनी 2-4 एपिसोड रेकॉर्ड करचे आसा फर्स्ट एपिसोड खंयचे आशिल्ले फर्स्ट एपिसोड हांव कशें केलें म्हळ्यार सीधा ह्या प्राकृताचे बग्गे उरलेले चड जायत तें म्हणून एक साहित्य आनी ताजे उद्देश कसो जाले म्हणून कोंकणीन एक प्रबंध तें हांवें भाशण दिलें ताजे नंतर हें सूट केलें आतां एक सूट जावन गेलें एक 1.5 म्हयने कितें जालें
आता ते मुखारसून वता कोंकणी एक सूट जाल्लें म्हणून घेवन म्हळ्यार कसं नाही तांतू सब्जेक्ट कसं पुरा सांग सब्जेक्ट म्हणल्यार हेंची खंयचे खंयचे शब्द कशे आयले ओके एक दोन्ही सांगू दोन सांगले तें सांगलें आतां इंदूर आहा म्हणून सांगलें इंदूर म्हणून सांगलें इंदूर म्हणलें न्हय जाल्यार संस्कृतान कशें आसा उंदूर आहा उंदरा आनीक हांगा कसं सांग प्राकृतान ती इंदूर म्हूण आसा इंदूर म्हूण आसा तेन्नाचें आमकां खंयची लागीं आसा थंय नको नायने कळ्ळें संस्कृतान येवच्या पुरो प्राकृतान येवच्या पुरो कशाल्याक म्हळ्यार संस्कृत आनी प्राकृत दोन घेवचे म्हळ्यार कोंकणी बग्गे 2-3 रितीचे हांव सांगीत न्हय कोंकणी बग्गे एक 2-3 रितीचे थियरी आसा हायपोथेसीस आसा कशें म्हळ्यार एक कोंकणी प्राकृताकून आयली संस्कृत वर्ग प्राकृताकून आयिल्लें त्याने तातूंत तांणी बोबळणीशी कळ्ळें आनीक कशें आसा म्हणलें न्हय जाल्यार प्राकृतान संस्कृतान कडेन कोंकणी आयली म्हणून आसा अशी 2-3 रितीची आसा जाल्यार कसनय आसलें की न्ही संस्कृत प्राकृत आनी कोंकणीक एक संबंध आसा म्हणलें न्हय ते भयणी जावन आसा ती एक रामाची जावन आसा ती कसनय आसा एक संबंध आसा ताचे खातीर हांव केलें आतां अमूक आहा म्हणून आसा आमी सांगना तो अमको म्हणून सांगता ते अमूक आहा म्हणून आसा संस्कृतांत प्राकृतांत कसं प्राकृतांत तशी आसा कळ्ळें अमुका जाल्यार आमी कशें हें सांगता म्हळ्यार आतां उदाहरण एक अनुवाळो म्हणटाले अनुवाळो म्हणटना अनवद्य म्हणून संस्कृतान येता द आनी य कार ल कार येता तशींच तसलें एक शब्द प्राकृत आसा म्हाका आतां पट्टन उडगास येना अनुवाळो म्हळ्यार व्हेरी होली पवित्र आपोडचन म्हणून ते अनवद्य दाखोवन येयलें तशीच भरती आसा आतां नणंद म्हणटात तुमी नणंदा म्हणचे शब्द नायन ते म्हळ्यार तांतू मिनींग आसता की आतां तुमी सर्च करचे वताचे प्राकृतांत आतां अनवाळे म्हणून आमी सांगल्या विंगड कशें आसतना ताजे वट्टू ताजे मिनींग आसतना ते आमगेले मिनींग एके तुमी मिनींग सेम असतं की तशी म्हळ्यार क्लॅश जाता म्हणून वर्ड्स क्लॅश जाता म्हणून सेम असता म्हणून आता आमी कशें म्हळ्यार म्हाका कोंकणी शब्द गोत आसा जाल्यार कोंकणी शब्द त्या डिक्शनरीन ना तशें त्या डिक्शनरींत हांव सोदीत वता आसतना म्हाका तांत आशिल्ले शब्द पळोवप भितर म्हाका कोंकणी शब्द उडगास येता ते आमी आतां अनवाळे म्हणटना तुमी म्हणल्यात ते आपोडचन होली बट तंतू प्राकृतंतू तुमी ताजे वर्ड्स म्हणल्यार बट त्या कसं म्हणगे नासता मिनींग आसता की तंतू आतां तंतू तंतू दुसरे मिनींग आसता इंग्लिशान आसता आनी दुसरे हिंदीन आसता म्हळ्यार आतां तुमी सर्च करचे खंयचे मॅच जाता वर्ड्स मॅच जावचे बाद वर्ड्स मॅच जाता म्हळ्यार मिनींग न्हय मिनींग न्हय ओके ओके मॅच जाता म्हळ्यार तेज मिनींग न्हय तेज मिनींगारी आसता तेज मिनींगार आसता जाल्यार शब्दांत अपभ्रंश जाता अपभ्रंश म्हळ्यार कशें म्हळ्यार प आशिल्लें ब जाता आतां वंग आशिल्लें भंगा म्हणून जाता कळ्ळें न्हय वय की न्ही परव म्हणून आशिल्लें परब म्हणून जाता परब म्हणून जाता व आशिल्लें ब जाता परव म्हणून आशिल्लें परब म्हणून जाता अशी तें पळोवप भितर कळटा आमकां ओके ओके तें एक लँग्वेजाचें नॉलेज आसल्यार तें पळयल्यार कळटा अशें आसा पुरो म्हणून कळ्ळें आ सादारणशी सामान्य जावन घेना न्हू स्कॉलर्स कसं म्हणटा म्हळ्यार जाल्यार उण्यान उणें एक 40% शब्दपुणी खंयची कोंकणी आमी सादारणशी आमी सारस्वत गौड सारस्वत आनी हांगा दक्षिण कन्नडांत आनी उल्लोच कोंकणी 40% लागीं शब्द संस्कृत प्राकृताकून येयले ओके ताजे खातीर तें मेळ्ळ्यार आमी कसं न्ही आमकां तें एक ट्रेजरी हय आतां म्हळ्यार तुमी परत सर्च करता आसत मुखार सुनू तें कसं एक शब्दकोश जावं एक डिक्शनरी तसं बुक कसं नाही करचें आलोचना आतां एक केलें हांवें सादारण कसं न्ही म्हणटा कसं शब्दकोश डिक्शनरी करचो प्रॉब्लेम कसं म्हळ्यार आतां कितले शब्द आसा उपकारू अपकारू ती पुरो शब्द आसा ती एज इट इज संस्कृत दाखोवन येयलें ताजे बग्गे आमी कसं नाही बरोवचा जायना बरोवचा गत्य वरें केना तें व्हड डिक्शनरी करचो जायना जाल्यार खंयचे शब्दाक आमकां गोत ना की एक डावट आसा की आयला की ना म्हणून तसले शब्दाक एक शब्द वट्ट कोण न्हू ताजे कन्नडांनी विवरण दिवन
कन्नड शब्द कसा सांगता म्हणून इंग्लिशान वर एक शब्द सांगून घेवन केला म्हणजे केलो जाणां कळका जाता आमचे गेल्यानी सांगले केलो कडेन कळना तें कोण घेवन प्राकृतांत तूं कसन आसा संस्कृतांत कसन आसा खंयच्या लागीं आसा इतलें कोण घेवन तांकां दिवचें साधारण एक कितले वर्स जाताले म्हाका वता म्हळ्यार म्हगे लायफ टायम जाता की ना की जाल्यार सान पूण एक पुस्तक प्रिंट करता म्हण आसा आतां एक साधारण एक 70 पेजेसाचें एक जालां आनी एक 50 पेजेस हें बरें जाता एक सेट कोण पेटयल्यार आनी एक सेटाक प्रयत्न करूं येता अगूर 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 करूं येता म्हूण घेवन पळोवं का आनी ताका दूड जालें कितें जावका न्हय न्हय हें का आनी तें प्रकट करता नासल्यार आमकां कसं न्ही तांणी दिवं का म्हण ना तांणी प्रकट कोण घेवचा म्हाका एक 4 कॉम्प्लिमेंटरी कॉपी दिल्यार पुरतांनी तशें म्हळ्यार तुमी सक्सेस जाता म्हण घेवन लेखताची म्हणून करचें धाकटें म्हणून करचें पॉझिटिव्ह जावन थिंक पॉझिटिव्ह जावन थिंक करचें ओके आता ते कार्यक्रमांत एक सान विराम घेवया विरामा नंतर आनी कार्यक्रम मुखार चलुया आता कार्यक्रमांत एक सान विराम घेता विरामानंतर यू चॅनल प्रस्तुत करचे सद्विचार कार्यक्रमाक वापस स्वागत करतास आणि तुम्ही इतलं पुरा करून ಕೆಲವು ಕಡೆನ ರಿಸೋರ್ಸ್ ಪರ್ಸನ್ ಜಾವನ್ ಗೆನ್ ವತ್ತಚಿ ಕಾಲೇಜ್ ಜಾವ ಏಕೆ ತುಮಗೆಲ ಬಾಲ್ವಾಡಿ ಹಂತ ಪುರ ವತ್ತಚಿ आता कॉलेज आपोणी तुम्ही रिसोर्स पर्सन खंयचेक वत्ताची म्हूण साधारण कळता एके लॉ बद्दल सांगचे की एक खंयचे विंगड बट तुम्ही बालवाडी आनी वताना त्या चरडू सन्न सन्न आसताची तुम्ही खंयचे गोस्कर कोणा एज्युकेट करचे गोस्कर रिसोर्स पर्सन जावन एक्चुअली आमी बालवाडी न्ही बालवाडीक शिकोवचे खातीर ट्रेनिंग घेतल्या मॉन्टेसरी टिचर्स ट्रेनिंगाक वचें आम्ही कॉलेजांनी वतना कसन जाता म्हळ्यार कॉलेजाक राबून लेक्चर दिवचें विशया बद्दल लेक्चर दिवचें तितलेंच आमी तांकां कसं श्रम करच्याक कसं वचचें ना खंयचे पुरा विशय बद्दल विशय म्हणल्यार म्हाका हांव आतां इन्शुरन्सांत बँकिंगांत कंपनी लॉ असलें हांव शिकिल्लें कसन आसा तें इंटर डिसिप्लिनरी केलो वच म्हळ्यार तांणी शिकना नातिलें जाल्यार ताका संबंध आशिल्ले केलो सब्जेक्ट्स आसा ताजे बद्दल कसं दिवचें तांणी म्हाका पुरसत आसल्यार आपयता ती हांव वता म्हाका कसं तांत कांय प्रॉब्लेम ना हांगा कसं जाता म्हळ्यार ती बायल मनीस टिचर जावन न्ही तांणी सन्न चेडवांक शिकयतालें ती चेडूं मुखार आमगेले एक देशाचें चांग सिटीजन जावचें तांगेले सायकॉलॉजी तांणी अंडरस्टँड करता तांकां चांग करून एक मोल्ड करून तांकां खाली हें एज्युकेशन मात्र क्वॉलिफिकेशन मात्र न्ही तांकां एक समज जालेलें एक सिटीजन जावन घेवन करच्याक तांगेले बालवाडी टिचर्सांनी हें कसा न्ही तांगेले कसान म्हणटा ताका प्रयत्न चड आसता तांकां वयर हाडटा जाल्यार तें नजो वचून तांकां शिकोवच्याक तांणी की न्ही लायक करता ती कसन पुरो शिकयता तांकां हांव वचून घेवन शिकोवचें म्हळ्यार तांकां जनरली पुरा शिकयता कळ्ळें इंग्लीश कॉन्वर्सेशन शिकयता तें पुरा शिकयता हांव तांणी कशें हें केल्यार जाल्यार तांणी कशें बिहेव करता ती ताजे बगर बिहेवियरल सायन्स मिगेल म्हणटा नॉलेजाक कशें आसता तें वरकें शिकयता हांव तांकां तांणी म्हाका वेलकम वरकें करता ती अशें सो कितले वर्स दाखवून हें करता हांव साधारण एक 7-8 वर्स जावन वता 7-8 वर्स जावन वता आनी तुमी नेक्स्ट उलयत जाल्यार समाज सेवा समाजमुखी काम मस्त केलेलें आसा ताजे बद्दल सांगा ओके नाही आता जलकिनीची तुम्ही लॉ शिकिल्लो आसा तुमगे नॉलेज अंत कसं आसता कोणीय आयल्यार तांकां एक तुमी गायडन्स दिवची की एक पुरा करताची म्हळ्यार तुमकां लॉ बद्दल गोत्त अशें वचून कोणीच कसनच एक प्रॉब्लेम्स घेवन आयल्यार त्या कशी सॉल्व करूं जाता की ना की त्या कशी मुखार सुका ताजे बद्दल पुरो तुमी एक कसनच एक रेम्युनरेशन ना अशी हेल्प केलेलं आसा मस्त जनाक एक तुमगेले समाजमुखी कार्यक्रमा बद्दल एक तुमी कोणा लोट रवींद्रनाथ शानबाग लोटवर काम करता आशिल्ली त्या पुरो सेल्फ एक्सपिरियन्स कसं नाही म्हळ्यार समाज सेवा कसं जावका म्हणून ताजे बद्दल एक 2 मिनटां सांगा आमगेले शास्त्रांत आसता शास्त्रांत रणानी त्रीणी अपाकृत्या
मनोमोक्षे निवेशयेत म्हणून आमगेले जत्तन आमकां तीन रीती रण आसता ती एक देवरण एक पितृरण आनी एक आचार्य रण ऋषी रण म्हणून जाल्यार ताजे वट्टू एक समाजाचें रण आसता आमकां आज हांवें कितलीं जाणांक सांगचें आयकलां हांव आय एम ए सेल्फ मेड पर्सन म्हाका कोणें कसं नाही केलें ना हांव म्हगेलें इतलें जाल्लो जाल्यार कितलें तें अहंकाराचें म्हळ्यार आमी ह्या परिस्थिती येवच्याक समाजान कोऑपरेट करना जाल्यार हे समाज येवच्या जायना आतां हांव फॉर एग्जाम्पल हांव म्हणल्यार काय हांव खंयचे गव्हर्मेंट स्कुलाक गेलो ना गव्हर्मेंट स्कूल चलची कशी दुसरे टॅक्स समाजाचे टॅक्सा निमित्ती नाजाल्यार आमकां तें आत्ता रितीचे स्कूल आसल्यार आमकां घेवचें जायना त्यानूच वचून समाजाचे सगळे पुरो आमी अनुकूलता घेवन आमी एक कसं न्ही एक स्थिती लायक स्थितीर आयिल्ले नंतर आमी ताका कसं न्ही वापस दिवं दूळ दिवचें जाता दूळ दिवचें जायना हें कसं न्ही समाजाचें काम करून घेवन न्हू तांकां कसं न्ही ऋण तीर्सुचाक आमगेलें साध्य आसकी करचें जायना तें ऋण तीर्सुचाक जाल्यार आमी करचें ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ आमगेलें ओके कसनपुरा समाज सेवा केलेली समाज सेवा म्हणजे कसं नाही म्हणजे समाज सेवेक एक डेफिनेशन ना आतां कोणकी एक येता ताका कसं एक प्रॉब्लेम आसा ताका कशी एक लेटर बरोवका म्हणून गुतना कोणाक बरोवका म्हणून गुतना खंय अप्रोच करता म्हणून गुतना तेन्नाचें ताका आमी तें गायड करून घेवन ताका समज जाल्यार एक मार्गदर्शन दिल्यार तें एक समाज सेवेची आतां हांव एक उदाहरण दिवं जाल्यार खंयचे सागराचो कोण ट्रान्सफर जातना दोडणगुड्डेंत एक हें आसा कसन सांग हॉर्टिकल्चरल गार्डन आसा तितलें व्हड गार्डन आसा आमगेलें तें मनोलगुजी म्हूण घेवन दोड्डनगुड्डे आनी मनोलगुजीक मध्य तें कितलें 27 एकर कितलें आसा आमकां तुमगेलें घर दिसता जाल्यार येवका जाल्यार 3 किलोमिटर सुत्त काडून घेवन तशें तेन्नाचो वचून आमी कशें केलें एक त्या हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटांतूं त्या सायडाक तांणी कसनेची हें कसने झाड बीड कसने ना खाली झाड थंय एक 100 फीट एक हें आमी निमगेलें कांपौंड हॉल वर केन्ना आशिल्लें दिसता कांपौंड हॉल न्ही बारबड वायर हांव तुमगे थंय येतना आमी तें बारबड वायर वयर कोण घेवन कोण घेवन येता आशिल्लें तें जाल्ल्यारी MGM कॉलेजाक आनी सुलभ जाता म्हणून जाल्यार तांणी दिना म्हणलें तें हांव आयिल्ले कुडले आमगेले सुत्तमुत्त आशिल्ले केलो जाणा वट्ट करून बळकेदार वेदिकेक गेलो तेन्ना आमी गेले रवींद्रनाथ शानबागाले रवींद्रनाथ शानबागाले वट्टू काम करता सुमार पुरो शिकलो हांव शिकून गेलो न्हू आमी वट्टूची 3.5 वर्सां ताजे प्रयत्न केले ऑफकोर्स मुगेलो केलो फ्रेंड्स आसाची तंत्री म्हणून सिंडिकेट बँक आशिल्लो एकलो रामकृष्ण म्हणून एकलो खंयच्या फिशरीज डिपार्टमेंटांतूं एकलो पोस्टल सुपरिंटेंडंट सदाशिव म्हणून आशिल्लो आमी पुरो वट्ट कोण न्हू तें एक खोर खातीची म्हणून न्हू आमगेले मात्ता गेले न्ही तांकां वट्ट कोण घेवन आमी केलें रवींद्रनाथ शानबागान बळकेदार वेदिके तेन्ना P. नारायणरावान आनी VS आचार्यान तेन्ना तो मिनिस्टर जावन आशिल्लो ह्या गव्हर्मेंटांतूं मिनिस्टर न्ही तांगेले BJP रामकृष्ण हेगडेले गव्हर्मेंट आशिल्लें कडेरी तुगेले कोण सोमशेखर भट्ट माम आनी पुरा ताका सपोर्ट दिलो तें एक जाल्लें तें एक दावका जाल्यार 3.5 वर्सां केलां दिन म्हूण सांगता आशिल्लें कडेरी ताजी ऑर्डर आयिल्ले नंतर वळखेची तांणी दिवच्याक म्हाका मुखार पळयत आशिल्ली देवेगौडान ऑर्डर केली की हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाचो एकलो भारी चांग मिनिस्टर आशिल्लो विश्वनाथ रेड्डी मुदनाळ म्हणून ताणें येवन पळोवन दायित्व म्हूण सांगून तेन्ना आमगेले बळकेदार वेदिके रवींद्रनाथ शानबागान सांगिल्लें एके तुमी कट्ट करता की एके आमी कट्ट करता तें म्हणून इनडायरेक्ट जावन सांगिल्लें तें मेळ्ळें आत्तां तूं पळयत आसा त्या रोडार कितले जण वता ती कितले वेहिकल वता ती सादारण केन्ना 1984 जालें 40 वर्सां जालीं तुम्ही इनिशिएटिव्ह घ्या ना जलल वेजल कितें सांगता जायना जाल्यार तितकं सुलभ जायना मस्त स्कूल आवत्ताल चेडूंक कामां वत्तालें मस्त हेल्प जालें ताजे निमित्त तुमगेले एक मना येवचें वचून एक रोड जाल्लो थंय दाखून ताजे नंतर तुम्ही रवींद्र शानबाग तांगेलोट्टू रब्बून घेन कसनपुरा तांगेलोट्टू हात जोडसून कसनपुरा सुमारपुरा म्हळ्यार हांव ताजे नंतर तांगेलोट्टू काम एक 4-5 वर्स केले नंतर म्हाका ट्रान्सफर जालें दुसऱ्या गांवाक हांव खंय गेलें की ಕೊಳ್ಳೇಗಾಲಕ್ಕೆ चन्नपट्टणाक थंय हांवें
ಕನ್ಸ್ಯೂಮರ್ಸ್ ಫೋರಮ್ ಬಳಕೆದಾರರ ವೇದಿಕೆ ಓ ಬಂದ್ಕೊಂಡು ಓಕೆ ರವೀಂದ್ರನಾಥ್ ಶರ್ಮಾ ಆಪೋನು थंय ಬಳಕೆದಾರರ ವೇದಿಕೆ सुरू आनी कोणाला कसं नाही थंय आसला रे आमी तें फॉलो करता अशें न्ही तशें करून घालना कडे कडेन ताजें म्हाका ते रवींद्रनाथ शर्माक कॉन्टॅक्ट चुकलें हांव दुसरे कडेन दूर दूर गेलो कडे वबास हांगा रिटायर जावन आयिल्लें तर हें जालें म्हळ्यार वबास कॉन्टॅक्ट मेळ्ळें मी आता खंयची खंयची गांवां पुरो गेलेले आसा म्हळ्यार खंयची द बेस्ट गांव म्हणून दिसलो तुमकां काम करतना तुमगेले कामां हांतू म्हळ्यार ಕೆಲವು ಕಡೆನ जन लायक आसनाचे म्हणटा जे नॉर्थ सायडा पुरा गेल्यार पुरा सो खंयचे बेस्ट गांव तुमगेले कामा मध्य म्हणून दिसले तुमकां म्हाका तसले कथांची खंयचेय गांव बॅड एक्सपिरियन्स जाल्ले ना बॅड एक्सपिरियन्स म्हळ्यार म्हाका खंयचेय गांव वायट दिसनी कशें जालें म्हळ्यार हांव एडजस्टेबल आशिल्लो एक आनी खंयची गांवां गेले की म्हगेली फॅमिली घेवन वता तशें थंय म्हाका आमी कशें कसोय आमगेर हातूंत अहंकार दवरून घेनाशी सिंपल आसल्यार जन येवन तुगे लागीं येता ती करेक्ट ते आमी त्यानूच न्हू जन कशें आसा म्हणचे किंता आमी कशें आसा ती म्हळ्यार तें मेन तेन्नाच न्हू म्हाका खंयचें आतां भोपाळांत आशिल्लें हांव 3 वर्सां भोपाळांत इतलें आशिल्लें सादारण एक 60-70 फॅमिली आमगेलें एक 280 240 कितें घर आशिल्लें फ्लॅट्स थंय पुरो जाण येता अशें न्ही आमगेले एक व्हड एक भजन पाळी आशिल्ली 50 घरच्यांली तांचे निमगो कमण आशिल्ले म्हळ्यार आतां तुमी हें सोण तुमगेले हॉबीज कसन पुरो आशिल्ले म्हगेले पुरो हॉबीज आशिल्ले कशें म्हळ्यार म्हाका म्युजीक शिकपाक म्युजीकाक म्हाका केलो जावन खुशाल करता आशिल्ली ती म्युजीक कंप्युटर प्रत्येक इंट्रस्ट आसा म्हगेले दुवे वट्टू हांव म्युजीक आनी कंप्युटर क्लासाक वता आशिल्लो दुवे आनी हांव वट्टू वता आशिल्लें एका क्लासाक कळ्ळें कोणाक चड मार्क्स मेळटा कोणाक चड मार्क्स मेळटा ती कमी तशी हांव खाली नॉलेज जावचें ती यंग न्हय अशें जावन गेलो न्हू पुरा कडेन चांग मनीस आसा जाल्यार एकच केरळांत म्हाका एक 3 वर्सां आशिल्लें चिक्की प्रॉब्लेम जालें कसो म्हळ्यार तांगेलें एक्सेंट म्हाका अंडरस्टँड करचें कडेन वरेके जायनी कडेन वरेके म्हाका तांगेलें एक्सेंट व्हरचें न्हय तांणी इंग्लीश उलयतना वरेके हांव बारी केअरफुली आयकूंक जाता म्हळ्यार तुमी हॉबीज म्हणल्यार सिंगींग क्लास वचपाची म्हूण सांगलें भजन हार्मोनियम तबला तसले कसले ना वोकल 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 म्हळ्यार भजन आत्तां जालें की भजन करता की भजन करता अशें न्हू म्हाका म्हळ्यार आत्तां कथन जाता म्हळ्यार कथांनी दुसरें काम येता आतां तुमगेलें खंयच्या बन्नंजेक थंय पुरो वचून घेवन सोमार वचचें आतां वचता जायना अर्था ಸ್ವಲ್ಪ कम आसा ती एक हेल्थ कथांनी जाता जाल्यार वचका म्हण आसा सादी जाल्यार वता वतना म्हूण कांय ना ओके आतां हॉबी बदल जाल्यार पुरो जाल्यार मुखार तुमकां कसन करता म्हूण आलोचना आसा म्हळ्यार तुमगेले मुखारचे एम कसन आसा की म्हगेले कसन एम कसन येना एम कसन येना म्हळ्यार आतां पळय म्हगेलें पुस्तक जावचें आसा आनी हांव केलो लेखन बरयत आसा तांचे निमगिता तें हांव लेखन आनी बरयत आसा कसन जाता तें जाणा तें साध्य आशिल्लें करता म्हूण घेवन आतां तुमी म्हणलें एम कसन ना म्हणलें बट तुमकां लेखन बरयताची म्हणलें साहित्यान तुमकां मस्त इंट्रस्ट आसा म्हणलें सो खंयच्यान तूं पुरा कसन बरयला म्हूण घेवन एक सांगू येता न्ही म्हाका कसन इंट्रस्ट आसा म्हळ्यार प्रती एक विशयांत इंट्रस्ट आसा कशें जालें म्हळ्यार सायन्स वेरवेरके इंट्रस्ट आसा आनी एक कसन आसा सायन्स संस्कृत आनी लॉ हे तिनी एक रितीचे सब्जेक्ट खंयच्याक म्हळ्यार त्या ब्रेविटी आनी पॉयंट बाय पॉयंट हे 3 सब्जेक्टांत मात्र लॉन तूं पॉयंट बाय पॉयंट उलयता मॅथमॅटिक्सान तूं कशें म्हणलें जाल्यार स्टेप बाय स्टेप संस्कृत वर्ग तशींची लँग्वेज तेन्ना वचून न्हू ताजें 3 कसन जालां म्हळ्यार आमी कसन हें सांगतना पॉयंट बाय पॉयंट सांगता ती आमगेल्या लेखनांत कसन म्हळ्यार तांणी केलो पटी आमकां सब्जेक्ट दिता ती कसनय नवी सब्जेक्ट जाली की न्ही आमी ताजे बगी स्टडी करून ऑथेंटिसिटी पळोवन कडेन तें आमी पेटयता ती हां कशें जालें तूं गुत नाशिल्लें सब्जेक्ट कसन बरयत तूं म्हणून जाल्यार बरो येता प्रयत्न केल्यार बरो येता कॉन्ट्रवर्शियल मॅटर्स आनी सोडका आनी कशी म्हणलें जाल्यार आतां उदाहरणाक शिवराम कारंत तसले कथाने ताका मुवींग एनसायक्लोपिडिया म्हणटा तसले जाणा ताणें विज्ञाना बद्दल बालविज्ञान म्हूण बरयना जाल्यार तो विज्ञानांत कशें शिकिल्लो न्हय जाल्यार तागेले बालविज्ञान की कसन बरयन आसा मಕ್ಕಳ विज्ञानांत बरयन तें सायंटिस्टा वरवीं तितून सुलभ बरोवंक जाय तशें
तेन्ना जो शिक्षाक मन केल्यार कसं नाही कष्ट ना जाल्यार आमकां कसन जावं का कसन नाका म्हणून आमगेलें आसा आम्ही ते ऑप्ट कोण घेतला से खंयचे जाऊ का त्या नाका जाल्यार सोडचें म्हणून आनी चडावती फिलॉसॉफी बघ हांव हें करता फिलॉसॉफी बघ उदाहरणाक सायन्स आनी फिलॉसॉफी आमगेल्या हाका कसो न्ही संबंध आसा वेदाक असल पुरो केलो रिलेटिवली हें कसन आसा ताजे बगे फॉरेनर्सान कसन सांगलां ताजे बगे पूरा स्टडी कोण घेना न्हू एक आतां उदाहरणाक हांगाची पुनर्जन्मा ಬಗ್ಗೆ एक पेपर प्रेजेंट केशें सुमार वर्स फुडें खंय राजांगणांत हांवें पुनर्जन्मा ಬಗ್ಗೆ मध्वाचार्यान कसन सांगलां आनी सर्वे कोण घेवन पुनर्जन्माचे लाईव्ह केसेस आसा ती सायन्स पुनर्जन्म म्हणलें जन्मांतर म्हणलें पुस्तक आसा कळ्ळें तें मराठींत आशिल्लें तें कसो न्ही पुनर्जन्म म्हण तें कन्नडान जन्मांतर म्हण आसा तातूंत सायंटिफिकली केसीस पुरो उट केला आनी एडगर केसी म्हण एक आसा तुमकां तशें पळय ताणें मेनी मॅन्शन्स म्हण बरयलां तागेलें हिप्नोटायज कोण घेवन हें केलें 40-45 केस तेगेले चेडवांनी ते जिना सर्मिनारा म्हण तीन गेलां तें पुरो उट करतना ताका एक सायंटिफीक बेस आसा म्हणून तशींच आमगेले एक नासरीय सूक्त म्हण आसा 7 श्लोक आसा तातूंत ते 7 श्लोक कशें सांगता म्हळ्यार आमगेले बिग बँग थियरी कसा म्हणटा ती ताका लागीं ऑलमोस्ट ताजे बगर काय बरयना कशें लायक म्हणलें जाल्यार ते सम की नाही की आनी कोण सांगतलें जाल्यार आमकां दिशीन आमी प्रेजेंट करुया तांत कसं नाही कॉन्ट्रोवर्शियल कसं नाही ना तशी प्रत्येकांतची सुमार पेपर्स प्रेजेंट केली ती सेमिनारांत न्ही तेन्ना तो न्हू आमकां कसन दिसता तें सांगता आनी दोनीच कसन म्हणलें हांव कसले बरोच म्हणलें हांव सम म्हणून बरोच नाही ते सम न्हय म्हणून कोणें सांगिल्लें वय जाल्यार आमकां कळत नवें आमकां कळत नवें ताजे कितें तरी आतां शिकिल्लें म्हणटा आमी एक 15 वर्स भितर कितलें शिकच्या पडटा कसं नाही शिकता ना आनी केलो एक्सपिरियन्स निमित्त आमकां ज्ञान मेळटा आनी दोनीच कसन म्हणलें आमी चड शिकले तशी आमकां कसं नाही गुत्त ना म्हणून आनी के मात्ता वता समुद्र येद्रार बरें म्हणटा आमकां हेल्पलेस दिता यो हे सब्जेक्ट इतलें शिकचे आसलें म्हणून तूं पयलीं एक म्हणटलें आर्ट्सा ಬಗ್ಗೆ कसं नाही ना शिकच्याक कसं आर्ट्स म्हणून सांगलें एक लायब्ररी वचून पळयल्यार ताजे ಬಗ್ಗೆ कितली केची 100 कतल्यान वॉल्यूम आसा ती आर्ट्सा बद्दल कळ्ळें आतां इवन तुगेलें कसं सांग हाताक मेहंद्यानी बरयता ताजे ಬಗ್ಗೆ कितलें पुस्तक आसा ती आमी लिखचें तें सुलभ म्हणून न्ही तितलें आसता शिकच्याक पेशन्स जावका टाइम जावका इंट्रस्ट जावका इंट्रस्ट मेन इंट्रस्ट आसल्यार आमी टाइम काण घेवन शिकताचे हार्ड वर्क करताचे म्हणून ओके आतां इतलो वेळ बसून तुमगेले एक लायफ जर्नी एक सांगिल्ली आसा तशीच आतां टाइम जाता उलोवचें गेल्यार मस्त जाल्यार लास्ट तुमगेले एक निमगुचे म्हळ्यार आतां जनरेशन चेडवांक तुमी कसं एक सांगचें बयसिताचे म्हळ्यार आतां जनरेशनाची चेडवां तांणी भारी बुदवंत आसा ती तांकां सांगचें तसं कसन येना म्हळ्यार खंयचे तांगेले स्टडीसा बगे जाल्यार एक कसन म्हणलें जाल्यार 2-4 पॉयंट्स म्हाका सांगचे म्हणलें जाल्यार एक कसन म्हळ्यार तुमकां कितले जाणांक सहाय करचें साध्य आसा तितलें करा तुमगेलें शो बिजनेस कसन आसा शो बिजनेस म्हळ्यार प्रदर्शनां तें उणी करा कसन भायरी प्रदर्शनां तुमगेले संपत्त कसन आसा ताजी दवा तुमगेलें आशिल्लें भांगार दवा तुमकां चांग चेडवाळ उदोवंत आशिल्लें चेडवाळ दवा तुमगेलें क्वॉलिफिकेशन दवा तुमगेले अधिकार दवा भायर प्रदर्शनाक दवरचें ना जाय तुमी एक सिंपल जावंक नासका नॉलेज मात दाखोवका हय नॉलेज दाखोवन म्हणजे ते अगत्य आशिल्ले कडेन मारता कशें म्हळ्यार कोणा लागीं उलयतना आमी तांगेले लेवला वचून उलयता आतां म्हाका नॉलेज आसा कसन की म्हणून सान्नी चेडवां उलयतना हांव कसन की व्हड सांगिल्लें जाल्यार तांकां कळटा आमी तांगेले लेवला येवन उलयलें मात्र तांकां कळटा तें आमगेलें उणेंपण न्ही तें अनिवार्य कळ्ळें तशें आसल्यार आतां एक उदाहरण सांगता तुका बीचीन सांगेलें उडगां आसा म्हाका आतां हांव चड टायम घेना बीच सांगतालो कसलें प्रदर्शन दुसरें करूं नाका ती तें कसन म्हळ्यार तांकां केलो पटी अवमान जाता प्रत्येकांका तांगेलें एक आत्मगौरव एक आसता आतां उदाहरण एक हांव एक कितलें भांगार घालून वता
भारी कष्ट पावताले हांकां वय एके बामणान एक भांगर कितली वर्स दाखोवन कोरच्या दायन येताले ते गेले वचून मिगेल बामणान एक इतलें भांगर केलें ना आजी म्हणून सांगचें तेन्ना तांकां आमी कसं न्ही इनडायरेक्टली तांकां उमान केलें म्हणून जाता वय कळ्ळें आतां क्वॉलिफिकेशन म्हणचें कसन की एक पोजिशनार आमकां करचें जाल्यार आमी क्वॉलिफिकेशन केलें आनीक तागेले स्थिती तशी आसा करचें जायना वय तागेल्या वचून घेवन आमगेले कसन की सांगून घेवन न्हू ताका मात वायट करचें वचचें न्ही तागेले स्थिती ताण बाब तितलें केलें व्हड कळ्ळें दुड्ड जाली की न्ही तशींची करप्शन चेडूं म्हळें आमकां एक 4 चेडूं आसा ती आनीक लायक कोणाकी व्हडली जावन 6 वर्स जालीं 7 वर्स जालीं चेडूं जायनी म्हूण सांग बीजीन सांगलें तें ಮಕ್ಕಳು ಇಲ್ಲದವರ ಎದುರು ಹೋಗಿ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಎತ್ತಿಕೊಂಡು ಬಹಳ ಮುದ್ದಾಡಬೇಡಿ ನೀವು ಮುಂತಾನೆ ಎಕ್ಕಣ ಮರೆ ताजे अर्थ म्हळ्यार तांकां तें सायकोलॉजिकली एक तसं पुरा आमी करतानाच प्रदर्शन करतानाच आतां बामणू यंग एजार गेलेलो बामण नातिलो आसा आनी कितें तांकां गेले जाल्यार वचून आमगेले बामणां व्हरता आमकां भारी मोग आसलें म्हण करचें तांकां तें तांगेले मनार कितलें पडटा म्हळ्यार आमी प्रदर्शनाक कसं करतना जा म्हण तें आमी गेलें आनी साध्य जाल्यार सहाय करा आनी अर्थशास्त्र दुड्डू ಒಟ್ಟು करा नियम खंयचे आसा ताजे लिगली कसं आसा कितें ಒಟ್ಟು करा तुमी कम्फर्टचें करा पुरा करा खर्च करतना तशी करा 4 जाणां दिया आनी कोण खंय गांव सकट वचून तुमकां कसं दिवका म्हणना तुमगेले सुद्दां कितली जाणांक हेल्प करचा जाता तुमकां तें तांकां केल्यार पुरो तुमी तें करून घेता आनी सरळ जावन आसा जिवन तितलेंच आनी कसं न्ही ना ओके इतलो वेळ बसून आत्ताचे एक जनरेशन कशें आसका म्हणून चंद्र इतर सांगिल्लें आसा एक करप्शन जेवो दुड्ड जेवो दुड्ड कितलें करता तितलें करता जलता जल्लारी आजू बाजू आशिल्ली हेल्प करा जायना जाल्यार नुतो बसका म्हणून चंद्र इतर सांगिल्लें आसा जाल्यार एक तुका सांगता तुका एक आमगेले धन्यवाद कसं लायक म्हळ्यार तुका सामकी एक चांग काम करता आसा 4 जाणांक गायड करता आसलें हें तुगेलें काम तशी कंटिन्यू जावं तुगेल्या लायफान तूं अंत एक नाव येवं सांग जावं म्हणून न्हू तुमगेल पर मालगड्याला आशीर्वाद मुगेल वेर आसता म्हणून हांव लागता तशीच आयच्या ह्या प्रोग्रामाक येवन घेवन तुमी तुमगेले एक जर्नी एक एक तुमगेले एक आयच्या चेडवांक चंद्र इतर एक एडवायस केलेलो आसा ताजे गोस्कर मस्त मस्त धन्यवाद दिता ओके आयचे हे संचिकेंतू डॉक्टर म्हणून सांगता हांव एन कामत हांणी येवन हांगेले एक लायफ जर्नी एक सांगिल्लें आसा तशीच आयता जनरेशन कशें आसका म्हणून सांगिल्लें आसा आयचे हे संचिका हांगाचे हांव मुक्ताय करता आसा मुखालचे वार अनेक अतिथी येता आसा थंय पसून पळया यू चॅनल नमस्कार